गोवा विधिकार दिनाचं औचित्य साधून उपसभापती मायकल लोबो यांनी विरोधी पक्षालाही चिमटा काढला। लोकशाहीत सरकारी कारभार बिनचूक व्हाव्या यासाठी विरोधकांची आवश्यकता असते, पण गोव्यातील विरोधी पक्षात ती धमक उरलेली नसल्याची खरमरीत टीका लोबो यांनी यावेळी केली। एकेकाळी मनोहर पर्रीकर विरोधी बाकावर असताना त्यांचं भाषण ऐकण्यासाठी सर्वजण उत्सुक असायचे। आजच्या विरोधकांमध्ये ती धमक नसल्याचं लोबो यावेळी म्हणाले। लास्ट 5 years आम्ही पहिल्या आणि आता एक वर्ष झाले आम्ही एज लॉंग एज आय एम हांव आता लेजिस्लेटर क्वालिटी ऑफ जे आधी जाताली डिबेट्स इन द हाऊस हांवें पयल्या ती डिबेट्स बिकॉज आय हॅड लॉट ऑफ इंटरेस्ट। लास्ट 12 years डिबेट्स पयल्या हांवें हाऊसान कसली बिल पास जाता तेजेर डिबेट जाता आनी म्हाका दिसता ही क्वालिटी ऑफ डिबेट आयज ना। हांव तुम्ही मानता जाल्यार हांव चड भुरगो आहा तुमच्या फुडल्यान। जी डिबेट जावपाक जाय जेन्ना एक बिल कसलेंच पास जाता जी डिबेट जावपाक जाय व्हेरी फ्यू 1 or 2 people स्पीक, बाकी सगळे उगीत रावता। आय डोंट नो सम पीपल आर स्कॅर्ड ऑर व्हॉट, भियेता जाल्यार नको हांव सॉरी टू से दॅट, बट सिरियस debates in assembly are not taking place. Very much correct. आणि म्हाका दिसता the leader of the opposition has to lead the debate. That is not yes no म्हाका दिसता खंय तरी चेंज घडोवन येवपाक जाय ह्या हितून, because as a legislator it is our right. I feel as a legislator it is our right to express our views and opinions on everything without fear. कोणाकूच भिवपाची गरज ना। आणि म्हाका दिसता गेली 6 वर्सां जाली हांवें पळोवंक ना हाऊसान एक्सेप्ट 1 or 2 people who were speaking last time। आणि जेन्ना असलो टाइम येता म्हाका उगडास येता बाब मनोहर पर्रीकर जो तर चीफ मिनिस्टर 2012 जालो जाल्यार ओन्ली बिकॉज ही बेस्ट ऑपोजिशन लिडराचें काम केलें ताणें फ्रॉम 2007 to 12। I used to watch each and every day the debate. I used to come in the house to watch. आणि म्हाका दिसता थोडी गजाली हांव शिकला थिंगासून। आणि म्हाका दिसता आयज जो तर डिबेट तुमी पळयला आसतली फॉर द लास्ट 1 year इट इज कांयच ना तितून, काणयोच न्हू म्हणजे कांयच ना, ताका मिनिंगूच ना, कोणूच उलयना, सगळे उगीत आहा। म्हाका दिसता ऑपोजिशनूच न्हू इवन रुलिंगाचे आमदार जे कितें उलोवपाक जाय गोंया खातीर, जे कितें बिल पास जावपाक जाय तेजेरूय उलयतना आणि बाकीचे सगळे गजालींनी उलयतना म्हाका दिसता डिबेट हॅज टू बी व्हेरी इफेक्टिव्ह आणि मागीर फायनली तेजो रिजल्ट फ्रुटफुल येता। म्हाका दिसता हे आमी पयले डिसिजन आणि रुलिंग आमदारांनी हे म्हाका दिसता रुलिंग आणि ऑपोजिशनाच्या आमदारांनी आणि इंडिपेंडंट बाकीचे सगळे आयज 40 MLAs आसा तेणी पयले हेचेर डिसिजन घेवपाक जाय।